बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार 10 देवाचे उतार आम्ही बसवणी आम्ही या वेळार सांगाता म्हणूया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतूं ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें ते सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरस्पर म्हज्या पक्षक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Oh Jesus, be with me, my Jesus, be with me. No meaning in this life without you, Lord. Oh Jesus, be with me, my Jesus, be with me. No meaning in this life without you, Lord. जफान्या प्रवाद पुस्तकांत 3:17 वळी म्हणटा. जफान्या चॅप्टर 3:17. सरस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, तुझ्या मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. जैत दितालो झुजारी तो, आणि तो आज मुझ्या आणि तुझ्या खातीर झुजतालो. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज थोडो वेळ आज देवाचे उतर हांव तुमच्या मुखार शेअर करता. आज म्हजो विशय जावन आसा की देव तुझ्या खातीर झुजतालो. देव कोणा खातीर झुजतालो? तुझ्या आनी म्हज्या खातीर. आज जफान्या प्रवाद पुस्तकांत म्हणटा की देवाचे उतर, आज देव म्हज्या आनी तुझ्या खातीर झुजता. देव म्हज्या आनी तुझ्या खातीर झुजता. हांव तुमकां एक टेस्टिमनी दवरता. कित्याक म्हणल्यार हांव हर एका दिसा टेस्टिमनी सांगूनच ही जमत हांव आराम करता. कित्याक म्हळ्यार टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थ उब जाता आनी वाडटा. मुंबय एका भयणीन म्हाका सुमार दिसा पयले फोन केल्ले. कित्याक म्हणून ब्रदर आमकां एक घर घेवंक आसा, आमकां एक घर घेवंक आसा आनी हे घर आमकां घेवंक जायना. हे घर घेवंक जायना, कन्फ्यूज. खंय आमी ते घेवंक वता थंय कितें म्हण प्रॉब्लम्स येता आनी प्रॉब्लम्स क्रिएट जाता आनी थंय तर आमी पाटी येता. सो सुमार दिसा पयलीं ते म्हणूंक लागले, ब्रदर आमी एक घर आमी पळयला आनी आमी टोकन दिला, पयशे दिला. आनी थोडे दिसा उपरांत ते म्हणूंक लागले की ब्रदर कितेंय प्रॉब्लम जाता आसा, आमी ते टोकन पाटी घेतले की आमकां ते नाका कर. डिस्टर्ब जायते प्रॉब्लम्स वयर पोंदा. हांवें सांगलें खंयचेय चिंते नाका, तूं आज फायट कर नासय तुज्या मोतींत. आज कुडीच्या विश्वान फायट कर नासय, टेन्शनार बुडोवन आसाय, इरारेन बुडलाय. कित्याक म्हणल्यार हे देवा हांवें हाता घाल्लें काम जायना, आमी कितें करूं? आनी तोच राग घरांत पुरो विस्तारून येते आसा. हर एक कडेन निराशपण, असमाधान, बेजार. देवाचे उतर म्हणटा की हांव तुज्या खातीर झुजतालो. कोणा खातीर झुजतालो? हांव तुज्या खातीर झुजतालो. आज हांवें तुवें झुजची गरज ना. देवाचे उतर म्हणटा हांव तुज्या खातीर झुजतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी थोडे दीस ह्या भयणीक सांगलें सिर्फ सोम्याच्या थंय सोड तुजें झूज, आनी ह्या झुजान तूं जैत जोडून घेतलें. तुवें कितें करूंक जाय? सोम्याक आपणा सो म्हणून कोण येवंक जाय आनी सोम्याचें तुवें पयलें सरेंडर करचें आनी क्लेम करूंक जाय तुवें हें म्हाका मेळटलें म्हणून. कंटिन्यू आमच्या विनंती ग्रुपांत आसली, मागणी करताली. आनी परच्या दिसा ह्या भयणीन म्हाका फोन केले, ब्रदर आमी खंयचें घर नाका म्हणून सोडलें, खंयच्या घरात टोकन दिलें ते पाटी काडले, तो व्यक्ती परत्यान आयला ब्रदर. आनी परत्यान तेच चेक आमी ताका दिले आनी त्या घराचें एग्रीमेंट जालें आनी थोड्या दिसांनी घर आमच्या हातान मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे आज देवाचे आयजाया प्रवाद पुस्तकांत 53 वळी 4 आनी 5.
पूण आमच्या अपराधा पण लागून आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो. ताका विदलो. सगळे आमचे उणेपण, आमची अस्कत काय, आमचे प्रॉब्लेम आम्ही झुजोंक जायनातल्या वेळार, कांगाल जावन सकयल पडला वेळार पातकाच्या सांकळेचेर, कुडीच्या ओडणेचेर, आमच्या मोतीच्या चिन्नाचेर, आमच्या कुडीच्या आशेचेर आमकां जैत करूंक जायना. आमी फायट करता, झुजता. जायती भावणी म्हणटात वेगवेगळ्या रितीन आमकां झुजोंक जायना त्या वेळार. त्या वेळा जेजून आमचे सगळी अस्काय ताणें घेतली आनी त्या कालवारीचे सगळे ताणें समर्पण दिलें आनी ताणें ताचेर घेवन आमकां ताणें फ्री केलें, आमकां ताणें सोडयलें. आनी ताणें म्हणलें की ताणें कितें म्हणलें, हांव तुजेर झुजता, तूं एकल्यान झुजची गरज ना, हांव त्या पक्षाक आसा, हांव तुजेर झुजता. आज जावं फुडें तूं पिड्यान आसाय, किडनी प्रॉब्लम, हार्ट प्रॉब्लम, हाय डायबिटीज, हाय ब्लड प्रेशर, लिव्हर प्रॉब्लम, लंग्स प्रॉब्लम्स, प्रोस्टेट प्रॉब्लम्स, युरिनरी इन्फेक्शन, खंयची पिडा जावं फुडें तुज्या कुटुंबांत भुरगीं समानांत सगळे आमी आज कांगाल जावन आसा. तुमी कोण न्ही, हर एकले आज आमी टेन्शनान बुडला. आज आमी क्लेम करूंक जाय, आमी स्वीकार करूंक जाय आनी मानून घेवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार म्हजो देव म्हज्या झुजता. म्हज्या मोगाच्या न्हू, हांव तुमकां एकच सांगता, कित्याक म्हळ्यार आमचे ते 2 विशय आमी क्लेम करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे झुजता म्हणून पयले आमी अनुभव करूंक जाय. पयले आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज देवान आमकां एक वस्तू दिला, ते जावन आसा एक ATM कार्ड. ते ATM कार्ड म्हणले भावार्थ जावन आसा. भावार्थ ATM कार्ड आमकां ना जाल्यार बँकात वचूंक जायना, बारीक कश्ट पडटा आमकां. कित्याक पयशे काडचे जाल्यार, अर्जंट पयशे काडचे जाल्यार बँक बंद जावन ATM कार्डाची गरज. ATM कार्ड म्हणल्यार एक भावार्थ. म्हज्या मोगाचे न्हू, ATM कार्ड घाल्ल्या वेळार आमी कोड दामूक आसा. एक कोड दामूक आसा. तो कोड कितें जावन आसा, जेजू म्हणलो कोड दामल्या वेळार जितले जाय तितली बेसांवां आमच्या जिवितान येता. म्हज्या मोगाचे न्हू, पळया, हे आधार कार्ड ना जाल्यार आमी कन्फ्यूज जाता. कित्याक आधार कार्ड हर एकाकी गरज आसा. कित्याक आधार कार्ड कोणें दिलें, ह्या संवसारी मनशान दिलें. आमकां एक कार्ड दिला, ते जावन आसा देवान. ते खंयचें कार्ड जावन आसा, भावार्थ म्हणलें कार्ड. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जायते पटी कांगाल जाला, अस्कास जाला, हांव पिड्यान पडल्या. एकच कारण जावन आसा की देव आमचे झुजता म्हणल्यार आमी विसराते आसा. आमी क्लेम करूंक जाय. सोम्या, तूं म्हज्या झुजोन आसाय. हर एकले व्हिडिओ आयकता आसतना आज क्लेम करा. तुमच्या पिडेचेर, कश्टाचेर, अनवराचेर, विघ्नाचेर, प्रॉब्लेमाचेर, घरांत असमाधान तुम्ही क्लेम करा. हे कार्ड आज यूज करूंक जाय. हे कार्ड आज यूज कर. खंयचे कार्ड, भावार्थ म्हणले कार्ड. खंयचे कोड जावन आसा, ह्या कार्डाचे कोड जावन आसा कितें, जेजू म्हणले कोड आज आमी दामूंक जाय. जेजू म्हणले कोड दामल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू, ATMान पयशे आसल्यार मात्र पडटा. बट जेजू म्हणलो कोड दामल्या वेळार ताचे कडेन इतले भरपूर आसा की हर एक दिरव्यांनी भरले आयदान ताचे लागीं आसा. जे कितें जाय तो दिता. सिर्फ आज पात येवंक जाय आनी क्लेम करूंक जाय. निर्गमान 13:14 म्हणटा, मैजेन जाप दिली, भियेनाकान थीर रावा भियानाकात आनी थीर रावा आनी सरेस्पर आज तुमकां सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर ह्या भिरांतीतून सोडोवच्या खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्पर म्हज्या आनी तुज्या झुजता क्लेम करूंक जाय. आज आयच्या दिसा हांवें आनी तुवें क्लेम करूंक जाय. म्हजो जेजू म्हज्या ती झुजता. ताणें कालवारचे सगळें पे केला. परतून कश्ट म्हणून माथ्यार हादून बसो नाका. कित्याक म्हणून प्रॉब्लेम क्लेम करा. म्हजो जेजू ग्रेस्त, कित्याक ताणें सगळें पे केला आनी म्हाका सोडयला. परत या आमी इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 20:17 वळी, 2 Chronicles chapter 20 verse 17. पूण तुम्ही झुजोंक जाय म्हणना. पूण तुम्ही झुजाची म्हणली गरज ना. कित्याक आमच्या कधी झुजताल्याक एकल्यान देवान धाडला, तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. क्लेम करा. तुम्ही वचून तुमच्या जाग्यार रावा. तुमच्या जाग्यार रावा. आणि सरेस्पर तुमकां जुदाक आणि जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हूण पळया. भियेनाकान वा दैरसणी नाकात आनी दैरसणी नाकात. फाल्यां तांचे विरोध झुजूंक वसा आनी सरेस्पर तुमचे सुवे आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसतलो. तो झूज म्हणटा तुम्ही भिवची गरज ना. खंयचे कुडीचे झूज नाही, कुशेला गरज झगडे नाही. हे आमचे आत्मीक झूज. आज आमच्या सगळ्या असमाधानाचे पिडेचेर
इरारेचेर झुजोंक देव आमच्या पक्षान आसतलो. जोशुआ 23:10. जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 10. तुमचे पैकी एकलो तुमच्या पैकी एकलो 1000 जाणांक धांवडोंक शकता. 1000 जाणां दोडोंक शकता. कित्याक सरेस्पर तुमचो देवूस आपणे बसयल्ले प्रमाणे तुमच्या पक्षान झुजता. पळया म्हज्या मोगाची कितल्या बरें ओळी जावन आसा पळया. तुमच्या एकल्याचे 1000 जाणां धांवडेत म्हणटा देवाचे. कित्याक म्हणल्यार देव तुमच्या संगत आसा, तो झुजता, तुमी झुजचे गरज ना, तुमी खाली उबे रावल्यार पुरो. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आज घरांत केदेय व्हडले कश्ट आसूं दी, असमाधान, झगडे जावं फुडें तुजे धुवेक सैरीक मेळना, पुताक सैरीक मेळना, घर जायना, इवन कितले वर्सां स्टक जावन आसात, प्रॉब्लम तुज्या जिवितांत क्रिएट जावन आसा. आज बेम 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 म्हणटाली जण एकले आयकया. प्रत्येक तरान पिडा म्हणटाली जण एकले आमी आयकून घेवया. आज देवाचे ते क्लेम करा, देवाचे ते क्लेम करा. तुम्ही 1000 जाणांक धांवडोंक शकतलात म्हणटा देवाचे. कितल्या जाणांक? 1000 जाणांक धांवडयत तुमी. कित्याक? तुमी न्ही, हांव तुमच्या सांगात झुजतालो. तर आमी कितें करूंक जाय? आज ते उतर क्लेम करूंक जाय, स्वीकार करूंक जाय. स्वीकार केल्ल्या वेळार मात्र हे आमच्या थंय घडटा. न्हय गे पिडा, प्रॉब्लम, टेन्शन म्हण थंड वगो बसतले जाल्यार कांय जायना. आनी केदाळे म्हण नाका मुजान जायना. सांगा, जेजू क्रिस्ताद्वारे मुझे लगेच जाता. कोणाद्वारे? जेजू क्रिस्ताद्वारे मुझे लगेच जाता. सांगा परतून, जेजू क्रिस्ताद्वारे मुझे लगेच साध्य आसा. प्रेज द लॉर्ड. तुमच्या पक्ष कोण झुजतलो? जेजू. द्वितीय नियमांत 20:4 वळी. कित्याक सरेस्पर तुमचो देवूस सर्वेस्पर तुमचो देवस तुमच्या पसत तुमच्या पसंत तुमच्या दुश्मना विरोध झुजतालो, तुमच्या दुश्मना विरुद्ध झुजतालो आणि तुमकां राखतालो. आणि तुमकां दुश्मन कोण? आमचे शेजारी न्ही. परतून म्हणटा थोड्या पटी म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या कोणाचे राग आसता वयला, हा देवाचे तो बारी बरें बरयला. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या दुश्मना विशयांत देव झुजतालो. सो तांकां तूं पळय. न्हय, देव ते प्रकार ना. प्रेज द लॉर्ड. देव मोगाळ आनी दयाळ जावन आसा, एकवट असो देव जावन आसा. आज देव झुजता म्हळ्यार कितें? दीस पडते जिवितांत तुजे म्हणजे कश्ट, दुख, इरारे, बेजारे, टेन्शन, असमाधान, हातागल्ली कामां जायना, प्रॉब्लेम्सा ह्या सगळ्या वस्तूचेर देव आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत झुजता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या झुजतालो आसा. आज हांवें तुवें क्लेम करूंक जाय, तेन्ना ब्लेसिंग आमी रिसीव करता. आज हांवें तुवें कितें करूंक जाय? त्या मोगाळ देवाच्या बेसांव आसात सगळे ताणें तयार करून दवरला म्हज्या आनी तुज्या खातीर. हांवें पातकी येवंक जाय, भावार्थ म्हजो वाडोवंक जाय आनी हांवें क्लेम करूंक जाय. आज क्लेम करा, खंयचीय प्रॉब्लम्स क्लेम करा. आज म्हज्या आनी तुज्या खातीर झुजतालो देव म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा. एक घडीभर दोळे धांपा आनी विश्वासान ह्या मागण्यांत आमी भाग घेवया. Oh Jesus, be with me, my Jesus, be with me. Yes, Lord. No meaning in this life without you, Lord. Yes, my Lord. Oh Jesus, be with me, my Jesus, be with me. No meaning in this life without you, Lord. Hallelujah. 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 जेजू ख्रिस्ताच्या नावान आमच्या अस्कत भावार्थ आमचा भावार्थ घट जावं देवळा. घट कर बाबा. आमचा भावार्थ जेजू ख्रिस्त ते घट कर बाबा. आज जेजू ख्रिस्त ते घट कर बाबा. आज भावार्थ आमका वाडय, ते सत्य आमका बोल. In this darkness, in this sadness, you are my Lord. In my breath and in my death, Lord, you are my life. In this darkness, in this sadness, you are my Lord. In my breath and in my death, Lord, you are my life. Oh Jesus, be with me. My Jesus, be with me. No meaning in this life without you, Lord. Hallelujah. दैविक म्हज्या मोगाच्या नामी भावार्थान घट रावया, धैर्य मागणी करया. हो व्हिडिओ जण एकल्यांक शेअर करा. म्हज्या मोगाच्या न्हू जाता जाल्यार कोणें सबस्क्रायब करा आणि लाईक म्हण एक बटन आसा
आणि प्रत्येक तरान तुमकां व्हिडिओ पसंत जाला एक लाईक करा. गॉड ब्लेस यू.